हांव एंटनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना आंबेली. आयज नातालाची परब, क्रिसमस, डिसेंबराची 25 तारीख, जे दिसाक जेजू क्रिस्त एक बालका रुपान ह्या संवसारान आयलो आनी आयलो थोडे संदेश घेवन आयलो. मोग, भरवंसो, शांतीताय. आनी आयज पळोवंक गेल्यार ह्या संवसारान शांती बिगडत वयता, मोग कमी जायत गेला, भरवंसो उणो जाला. जाल्यार हेच तारखेच्या निमितान क्रिसमसाच्या दिसाक सगल्यांक हांव परबीं आवडयता ह्या क्रिसमसाची, ह्या नातालाची. आनी देवा कडेन मागता आमकां सगल्यांक मोग, मोयपास, भरवंसो आनी शांती हे आमच्या सगल्यांच्या काळजान रिगोवंक, आमच्या मनान घालूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक. पोन्ने वरस सोंपताच नवे वरस येतलें. मागतलो सगल्यां कडेन, सगले आमच्या काळजांनी आनी मनांनी जे चुकीचें कितें आसा तें आमी ओल्ड मॅना बरोबर लासून ताजो गोबर करुया. आनी मागतलो सगल्यांक ह्या नातालाची परबेच्या दिसाक उनुनीत परबी सगल्यांक आनी देवाचो मोग, मोयपास, भरवंसो आनी शांती एक एक फामिलीन, एक एक मनशा कुळाक. जेजूचो संदेश आमी सगल्यांनी फाटलावदार जावन जाता तितलो आमी सांबाळुया. देव बरें करूं. मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर. देव बरें करूं.